नमस्कार, माझे नाव रोहन नाईक. रामपुरुष राष्ट्रवादी ब्राह्मण देवस्थानाच्या कमिटीतर्फे तुमकां सगळ्या लोकांक एक विनंती करता की फाल्यां येता ते 2 तारखेर 2 एप्रील 2025 ह्या दिसा आमच्या देवळान सत्यनारायणाची पुजा जातली. त्यानंतर आरती आसतल्यो, भजन आसतलें, पावणे आसतल्यो, त्यानंतर महाप्रसादूय आसतलो. सो सगळ्या लोकांक विनंती करता की फाल्यां येवचे आमच्या पुजेक आनी महाप्रसादाचो आस्वाद घेवचो. त्याच नंतर दुसरे दिसा हांगासर आमची गांवची त्याच नंतर 3 तारखेर आमची गांवची महिलातर्फे एक कोंकणी नाटक सादर करतात. नाटकाचें नांव जावन आसा ब्रेकिंग न्यूज. सो लोकांक तसोच विनंती करता की हांगासर तिसऱ्या दिसा आनी एक कोंकणी नाटक सादर करता आमचे तरुण गांवचे लोक, गांवचे भुरगे आमचे. ताचें नांव जावन आसा 3 मामा एक ड्रामा. हे 4 तारखेर जावपाचें आसा. त्याच नंतर 5 तारखेर हांगासर आमच्या ल्हान भुरग्यां खातीर एक प्रोग्राम जावपाचो आसा. ते म्हणजे फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन, डान्स कॉम्पिटिशन. त्यानंतर एक हांगासर छावा मुवी, जे तुमी नांव आयकलां आसतलें, व्हडा संख्येन आख्ख्या गांवान, आख्ख्या भारतभर लोकांनी पळयलां आसतलें. सो ते हांगासर आमी स्क्रिनीर दाखयतले. सो एक विनंती करता सगळ्या लोकांक की ह्या 4 दिसाच्या प्रोग्रामांक येवन 4 दीस येवन ह्या प्रोग्रामाची शोभा वाडोवची. देव बरें करूं.